गोंयांत एससीओ बसका फाल्यां सावन सुरू. विदेश मंत्री एस जयशंकराचे येजमानकेंत बसकेंत रशिया, पाकिस्तान, चीनाचे विदेश मंत्री वांटेकार. जयशंकर गोंयांत. अंकोला कारवारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीची जम्बो रॅली. बजरंगाच्या बंदीचो इशू. प्रधानमंत्र्यान काँग्रेसीक धुली. सभेक गोंयच्या आजी माजी आमदार मंत्र्यांची, गोंयकारांची हजेरी. मडगांव बस स्टँडार कारवार अंकोला वतल्यांक सकाळच्यान कदंबना. लोक फामिलीक घेवन स्टँडार ताटकळत. प्रधानमंत्र्याच्या रॅलीक 150 कदंबा. कदंबाचो चेअरमॅनूय कर्नाटकांत. सांकवाळच्या राधाकृष्ण देवूळ जातलें मोठें ट्युरिस्टीक थळ. मुख्यमंत्र्याक विस्वास. बिर्ला कॅम्पसांत भव्य दिव्य देवळांत शंकराचार्याचे हस्तुकी प्राणप्रतिष्ठा. मुरगांवां ट्युरिजमाक खंय नेट. गोंयचे लायफलायनीचेर दोनूय राष्ट्रीय पक्षांचो दोळो. म्हादय कर्नाटकाक दिवंक बीजेपी काँग्रेसीची चडाओड. म्हादय खातीर कर्नाटकाक कितली मजत केली? राहुल गांधीचो मोदीक प्रस्न. बीजेपी काँग्रेसीचें कर्नाटकांत कळसा भांडुरा बेगीन तडीक लावपाचें उतर. त्या पक्षांक कर्नाटकांत सत्तेर हाडूंक गोंयचे आमदार मंत्री धडपडटात. आरजीक मारली तिडक. पेडण्या टॅक्सीवाल्यांचो इशूच सोंपना. टॅक्सीवाले ऑफ रोड. 5 दिसां भितर मोपा विमानतळार अधिसूचीत टॅक्सी कावंटर मेळना जाल्यार रस्त्यार देंवपाची परत शिटकावणी. रातच्या 10 उपरांत दर्यादेग वाठारांत चड करून पेडणे, हणजूण उक्त्या सुवातार मोठ्या म्युजिकाक बंदी. डीजीपीन लक्ष घालचें. हायकोर्टाची ऑर्द. आस्थापनाचें लिस्ट पावलें पुलिसां कडेन. दिसाक 300 सुणी, 30 किलो जेवण, 1000 खर्च. पणजे करंजाळे ते कदंब बस स्टँडा मेरेन रस्त्यावेल्या सुण्याक पोसता मारिया गोम्स. गॉडमदर मारियाचेर खासा report. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.